तुमकां दिसता हांव नुस्तें घेवन वचना? हांव बाजारान वयता म्हणून म्हाका खबर आहे. साखळेच्याय वयता आनी पणजेच्याय बी वयता, म्हापशेच्या येता एक दीस. ज्याच्याकडे कार्ड ना तुम्ही पुलिशे कंप्लेन करा, ताका धरून भितर उडोवंक येता, त्याच्या पाटल्या सहित. ओ क्या रे, चाहे तो ले लो नहीं तो लेके जाओ म्हणटलो, चाहे तो ले जाओ नहीं तो जाओ म्हणटलो आमकां म्हणटलो काय ना. की आम्ही फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार जे आहा ताका कंपल्सरी फिशरीज कार्ड दिवचे, की हो ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो हांगासर नुस्तें विकता तो ट्रेडिशनली कितलीशींच वर्सां विकता, मागीर तो ताका म्युनिसिपालिटीचो सोपो आसूनी किंवा पंचायतीचो सोपो आसूनी हो ताका घेवपाक. बट ताज्या भायर ज्याच्या कडेन कार्ड ना ताका नुस्तें विकूंक दिवप ना, मार्केटानूय दिवप ना आणि गांवांनूय भोंवून दिवप ना. तर एक तर गांवांत सुद्दां भोंवतलो आसत आणि हे कार्ड कोणाक दिवप, जाका कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत जाल्ली आसपाक जाय, म्हणजे तो गोंयचो नागरीक आसपाक जाय, गोंयचो रहिवासी आसपाक जाय. निदान मार्केटान बसपाक तरी कंपल्सरी हे कार्ड जर दीत आमी. आयक म्हाजे पयलीं, मागीर तुजें सांग बाबी. त्या खातीर हे जर केलें जाल्यारूच तें उरतलें, ना जाल्यार जातलें कितें की कोणाचें कोणूय येवन बसपाक लागतलें. त्या खातीर तुमी अलर्ट जायात. भायलो जो कोण बसता आनी तुमी आपल्या जाग्यार तूं बस रे म्हणून म्हाका काय ना, म्हाकाय 500 रुपया दिल्या पुरो, हे बंद करात. आमकां नुस्तेकारांक संवय जाल्या. आयक आयक आयक, कोण कोणाक बसयता आतां विचारूं नाका. तुमी आतां दिता तर तूं बसयताली मगे म्हणटले ते. मागीर दुसऱ्या भायल्या खंयच्या तरी मनशाक, परराज्यातून येयल्ल्या मनशाक ह्या धंद्यान निदान इंट्रोड्यूस करूं नाकात. कारण नुस्तें हो आमचो लागचो विशय आसा, हो गोंयकारांच्या विशय आसा. म्हणून निदान हो धंदो आमी जे करता तो आमच्याच हातीन उरो न्ही. हाज्या खातीर म्हाका दिसता आमी काम करप गरजेचें आसा. आमी थोडोसो जरी दुसऱ्याक इंट्रोड्यूस जावपाक दिलो, म्हणजे कोण तरी नुस्तें कापूंक म्हणयलो, कोण तरी पुसूंक म्हणयलो, कोण तरी धुवंक म्हणयलो, तर आयज इतक्या मोठ्या प्रमाणात आसा पळय न्ही, ते नुस्तेकार आमकां दिसता. थोडे दीस पयलीं नुस्तें कापपाक भायले मनीस दवरलेले, तूं फक्त काप रे म्हणून, हांव विकता. तो काप तो आतां घेवन बसोंक लागलो. जो कापतालो तोच आतां पाटलो घेवन बसोंक लागलो, तोच नुस्तें विकूंक लागलो. ओके, ताका लागून आमी, तूं म्हाका एक दिसाक 500 रुपया दी, 1000 रुपया दी, म्हाज्या जाग्यार तूं बस, हे बंद करात. आणि हे बंद करपाची गरज आसा. ओके, हे पयलीं बंद करात, कळ्ळें. चडांत चड एखाद्या दुसऱ्या कोणाक कामाक सुद्दां दवरतले जाल्यार तो गोंयकाराक दवरात. आमी कामाकूय दवरपाचो प्रकार आहा पळय तो भायल्या हाडून दवरूं नाकात. कारण ह्या बिझनेसांत पयशे आसा, नो डावट ह्या बिझनेसांत पयशे आसात. हे पयशे आमच्या गोंयकाराकूच मेळचे. ते जर एकदां भायल्याक कळात पयशे आहा म्हणून जाल्यार ते सगळे पयशे तांकां मेळटले. कितें म्हटलें? म्हणून त्या भायले कोणी जोडूंक दिले तांकां? हांवें काय दिवंक ना, तुमी दिला. त्या खातीर ते आतां दिवचे न्ही म्हणून ताका सांगलां हांवें कंपल्सरी कार्ड काड. कंपल्सरी ताका म्हणजे सुरवात करता. सेक्रेटरी आनी डायरेक्टर दोगांय हांगासर आसात. ताका हांवें कंपल्सरी सांगलां, म्हणजे म्युनिसिपालिटी आसतले इवन दो एकदम फाटल्या सयत व्हरून धरूंक येता परमनंटली. तेंची कार्डां कट करता जेच्या कडेन 15 वर्सांचे ना जाल्यार कट करून उडय, रेजिडन्स ना जाल्यार. आयक, ते कित्याक केला सांगता हांव. तांकां कार्डां बी आमच्याच नुस्तेकारांनी दिल्या, सरकारान दिवंक ना. आमीच तांकां रेजिडन्स दिल्या, आपल्या नांवाचेर कार्डां दिल्या. ते बंद करात, सगळे बंद करात. ताका लागून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक कळकळीची विनंती आसा. कारण हो एकमेव बिझनेस, मागीर ताजें नुस्तें विकूनी, जितें नुस्तें विकूनी किंवा सुकें नुस्तें विकूनी, हे सगळें नुस्तें जें आहा पळय न्ही, हे जर गोंयकारांनी विकीत आनी ट्रेडिशनली म्हणजे खूब पयलींच्यान हे नुस्तें विकीत येयल्या, जनरेशन टू जनरेशन विकतात. एकट्याचे तिसरे जनरेशन आहात नुस्तें विकपाच्या धंद्यान. आनी ताका लागून तें सांबाळपाक जाय. आनी ताकाच लागून आमी कित्याक म्हणटा, कारण हितून 2 गजाली आसा. आमी ताका म्हणटा की गोंयची इकॉनॉमी म्हणजे पयशे आयले आनी आमी आमचे ट्रेडिशनल फूड, फीश करी रायस, आमकां नुस्त्या शिवाय जेवण वचना, एकूय दीस वचना, तरी ब्रेस्तारचे कशें तरी जेयता. ओके, ताका लागूनच. कारण कशें आसा, आमी जें खाता हें निदान तें आमकां बरें मेळचें, क्वॉलिटी मेळचें. आनी म्हणून ताकाच लागून आमी आज जी स्कीम लॉन्च केली, हांव पळयतालो की बरेचशे फावटी म्हणजे तुमी जे ताका आमी बॉक्स दिता, आमी ताका बसूंक बरें स्टूल दिता, ताजेर वयर दवरपाक प्लेट दिता आनी कापपाक सुरी बी दिता. कापपाकूय सुरी दिता. कित्याक सांगता हांव तुका, कापता ती सुरी जरी कलमेल्ली आसत जाल्यार ते सगळे गोंयकारांच्या पोटान वयतले, ते नाका. म्हणून बरी सुरी दिता. ती म्हाका दिसता सुरी एवरी टायम वर्स 1.5 वर्सांक ती कलमेली जाल्यार ती भायर काडून उडोवची. नवीन निदान हे हायजेनीक कंडिशनान नुस्तें आसपाक जाय, हायजेनीक कंडिशनान नुस्तें विकपाक जाय. इन्क्लुडींग आमी सगळ्या म्युनिसिपालिटी मार्केट्स आनी जितकी मार्केट्स आसा ताका ताचे सरावंडींग हे निव्वळ दवरचें. तुमी निव्वळ दवरचें, म्हणजे नुस्तें विकता त्या परिसरात घाण जावची न्ही. थंयसर येताल्याकूय बरें दिसचें, किंवा थंयसर म्हणजे हायजेनीक कंडिशन आसचें. येताल्याक सुद्दां बरें दिसत जाल्यार तो नुस्तें आनीक चड घेवन वयतलो. पूण हांवें ऑलरेडी म्हणजे हांव सातत्यान म्हज्या पुलिसांक सांगत आसता, रस्त्याच्या तेकोन जे नुस्तें घेवन बसतात ताका बंद करात, ताका धरून भितर उडयात. ते मार्केटानूच वचूंक जाय. रस्त्याक तेकोन नुस्तें विकपी हे सहसा शक्यतो भायले असतात. आमचो ट्रेडिशनल नुस्तेकार रस्त्यार बसना, तो मार्केटानूच बसता. त्यात एक गोंयकारांकूय बी कळोंक जाय. हांव सगळ्या गोंयकारांक तुमच्या वतीन रिक्वेस्ट करता,
रस्त्यार नुस्तें घेवन बसता त्या सगळ्या जाणांनी बंद करचें आणि नुस्त्याच्याच मार्केटान येवन नुस्तें व्हरचें, जेणे करून आमच्या नुस्तेकारांक त्याचो फायदो जावपाक जाय, हे सगळ्या जाणांनी करचें. आणि म्हणून आयज ज्यो आमी 2 स्किमी लॉन्च केल्यो आणि ताज्या